आज आम्ही चड खुशाल जाता। हे आमच्या कपेलाची 25 वर्सां आमी रिन्यूएट केल्या जाता आनी आमकां खूब खुशालकाय आमकां भाग फावो केले देवान। आमी 25 वर्सां आनी हांव प्रेसिडेंट जाल्यारूय 25 वर्सां जाता त्या कपेलाचो। खूब खुशालकाय ही वर्स सामकी। तशेंच हांव सगळ्या आमच्या पाद्रीक दिनवासता कित्याक ते येवन तेंच्यांनी आमच्या गांवच्या पुतांनी भितर दीस आमचे सेलिब्रेट केले आनी आमच्या गांवच्या सगळ्या वाड्यान सगळ्या सहकार दिलो आमकां। तशेंच आमचे हिंदू शेटगांवकर भाव आहात ते सगळ्यांक मिसळ जाले। खरेंच एक व्हड खुशालकायेची खबर आनी जायतो लोक येता आमचो गांव भायलो इवन सगळे आख्खे गोंयभर म्हटल्यारूय जाता। त्याक जायते मिलाग्री ह्या खुर्सान केल्ले आहात। कोणाक भुरग्यां फावो केला, कोणाचे काजाराचे जायना ताका काजार सोयरीक जावन काजार फावो केला। सो जायते म्हणजे सांगोंक ह्यो जायना खूब आहात आनी उगडास पासून आमच्या जिवितान पासून जायत्योच मिलाग्री वतात। आमी ह्या वाड्याचे फेस्त सेलिब्रेट करता आनी आयज आमी 25 वर्साची केक कटिंग केल्या। आमचो प्रेसिडेंट आनी सगळे मेळून आमचे फादर आनी सगळे आमची कम्युनिटी एकठांय जावन सगळे आमी बरे भाशेन हे फेस्ताची मांडावळ केल्या आनी जायतो लोक येता खंयचो दिसमिता मिलाग्री करता आनी जायते फावटी आमकां ह्या खुर्साची मिराकल जाता। आमचे स्पेशल बँड ह्या वाड्याकारांनी ह्या भुरग्यांनी मांडार बॉयजांनी बँड वाजोवन सगळें बरें करून दाखयलां म्हूण हांव सगळ्यांक दिनवासता काणजांतल्यान देव बरें करूं। ते म्हटल्यार हे मांडार खुर्साक दोनूय धर्माचे लोक येतात फेस्ताक आनी दोनूय धर्माच्या लोकांक भावार्थान मेळलेले मागलेल्यांक मेळटा आनी ते आपूण मेळटा म्हणून ताच्या फेस्ताक हजारांनी लोक जाता। आनी दुसरें म्हटल्यार ह्या खुर्साचे दोशी धर्माचे देवस्थान आहा, हिंदुवाचे आनी क्रिश्चनाचे आनी ताचे लोक पांयां पडपाक येतात। फेस्त आमचे दोनूय धर्मांक एकठांय करपी अशें आमचे फेस्त। ह्या वाड्यांतलो आयज आमी कपेलाची 25 वर्सां सेलिब्रेट करता। आमकां एक व्हड खुशालकाय आमची कपेल बांदल्याक आयज 25 वर्सां जातात। तशेंच हे सेलिब्रेट आमी फेस्त करता आख्खो मोर्चेचो गांव। तशेंच आमचे हिंदू भाव एक कम्युनिटी मेळून आमकां जायतो हेल्प करतात आनी आमच्या बरोबर हे आपलो मिसाळो वांटो घेता। हे फेस्त आमी आख्ख्या लोकांचे म्हणून मांडार चप्पल फेस्त सांत खुर्साचे म्हणून